सगळे गोंयकारांक गोंय क्रांती दिसाची उनुनीत करवी। आयज हो दीस आमच्या सगळ्या गोंयकारांक लागून खूब इम्पॉर्टंट एक दीस आसा, कित्याक हे दिसा ही क्रांती गोंयांत चालू जाल्ली। जो पोर्तुगीजांचे राज्य गोंयांत आसलें ते गोंयच्यान धांवडपाक लागून आनी गोंयच्या लोकांक मुक्त करपाक लागून, गोंयच्या लोकांक फ्रिडम दिवपाक लागून, गोंयच्या लोकांक गोंयकारांचे गोंयकारपण दिवपाक लागून ही क्रांती सुरवात जाल्ली। आनी ही क्रांती अशीच फुडें वचून मागीर एक दीस आमचें गोंय मुक्त जालें। गोंय मुक्त जालें, आमकां मुक्त गोंय मेळ्ळें आनी आयज मुक्त गोंयांत आमी सगळे जाण आसा। तेन्ना ही क्रांती जेन्ना सुरू जाल्ली तेन्ना पोर्तुगीजा सारके एक स्ट्रॉंग एक देश आमचेर राज्य करतालो आनी आमी सगळे सर्वसामान्य गोंयकार हे गोंयकार मुक्त जावपाक सोदताले, फ्री जावपाक सोदताले। आनी आयज अशीच परिस्थिती आसा। तेन्ना तेंच्यांनी कापास्ताद केलें, तेन्ना तेंच्यांनी तो स्टेप घेतलो क्रांतीचो आनी आमकां सगळ्यांक मुक्त केलें। आयज हो तसोच प्रकार आयज आसा। आयज गोंयच्या मातयेचेर आनी गोंयच्या ह्या स्टेटीचेर खूब जाणांची वायट नजर आसा। आयज भायले लोक येवन हांगा आमचे जमनी कब्जा करतात, भायले लोक येवन हांगा इल्लीगल कन्स्ट्रक्शनां करतात, मेगा प्रोजेक्ट हाडटात, गोंयची आमची शेतां पुरयतात, दोंगर कट करता, आमचे पंचायती विकते घेतात आनी आमचे जे पॉलिटिशन्स आसा हे पॉलिटिशन्स आमच्या ह्या पवित्र एसेंब्लीन तांकां लागून कायदे करतात, गोंय सोंपोवपाचें कारस्थान करता। आयज त्या ह्या सगळ्या पासून आमकां परते एकदां गोंय मुक्त करपाची गरज आसा। आमी आमचे जे क्रांतिकारी आसले, जे क्रांतिकाऱ्यांनी जे फ्रिडम फायटर्स आमचे आसले तेंच्यांनी जो लढो दिलो, पोर्तुगीजा पासून मुक्त आमकां केले, गोंयकारांक मुक्त हवेन श्वास घेवपाक तेंच्यांनी आमकां हे राज्य दिलें। तेंचीच प्रेरणा घेवन तेंच्या पासून इन्स्पायर जावन आमची रेव्होल्युशनरी गोंस म्हणून संस्था स्थापन जाली, गोंयकारांच्या हक्काक लागून, गोंयकारांचो आवाज म्हणून। आनी तेच मागीर पॉलिटिकल पार्टी जाली। पॉलिटिकल पार्टी जावन आमचो एक आमदार विरेश बोरकर हो एसेंब्लीन पावलो गोंयकारांचो आवाज म्हणून। आनी आयज कितलेशे विशय जे गोंयांत इतले वर्सां येवंक नासले ते विशय आमच्या एसेंब्लीन मांडपाक आमी चालू केले। आनी जे रेव्होल्युशनाचे जे क्रांतीची गरज आसली ती आमी आमच्या सायडींच्यान आमी चालू केल्ली आसा। ही 2017च्यान आमी चालू केल्ली आसा। आतां ताका 8 वर्सां जाली आनी सातत्यान आमी त्या डायरेक्शनान काम करीत आसात, त्या डायरेक्शनान वचत आहा। आमी आयज ह्या दिसा क्रांती दिना दिसा तुमच्या कडेन सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता की हांगा आमी आयज कोणाचे तरी पॉलिटिकल एक्झिस्टन्स हालोवपाक ना जाल्यार कोणाचे तरी पॉलिटिकल एक्झिस्टन्स घडोवपाक काम करया नाका। आयज अशें जाल्लें आसा की एक पार्टी नाका म्हणून दुसरी हाडया म्हणून तिका वाजोवन मागीर परतेक पयले हाडया, हेंच ट्रेंड गोंयांत चल्लां। हेका लागून आमी आमची आयडेंटिटी आयज काबार करीत आसा। आयज आमी आमचे गोंयचे अस्तित्व राखपाक लागून काम करपाक जाय, गोंयची आयडेंटिटी राखपाक लागून आमी काम करपाक जाय, गोंयकारांचे आमचे रायट्स गोंयकारांक मेळोवन दिवपाक लागून आमी काम करपाक जाय। ह्या जमनीचेर गोंयकार उरतलो हेका लागून पॉलिसीज करपाक जाय। आयज त्या डायरेक्शनान आमी वचपाक जाय आनी आमी एज अ रेव्होल्युशनरी गोंस आमी तो प्रयत्न करीत आहा। हांव तुमच्या कडेन सगळ्यां कडेन विनंती करता, हात जोडून मागता की ह्या क्रांतीन तुमी सहभागी जाय। रेव्होल्युशनरी गोंस पार्टी फक्त आमचीच पार्टी न्हय, सगळ्या गोंयकारांची पार्टी, सगळ्या नीज गोंयकारांची पार्टी, सगळ्या पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाची पार्टी। जर आमी आमचे फ्रिडम, आमचे लिबरेशन जर ते व्हॅल्यू करिना, ज्या क्रांतिकाऱ्यांनी आमकां मुक्त करपाक लागून आपलो जीव दिलो, आपले सॅक्रिफायस केले, ते सॅक्रिफायस जर आमी व्हॅल्यू दवरिना जाल्यार खंय तरी एक वायट गजाल आसतली, नाजाल्यार हें सारकें नासतलें। सो तेका लागून सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय आनी गोंयच्या मातयेक लागून, गोंयच्या आयडेंटिटीक लागून काम करपाक जाय। आमचो तेंको तुमकां सदांच आसतलो। आमी आयच्या दिसा परतून तुमच्या कडेन मागता की तुमचो तेंको आमकां जाय। आमचे एक्झिस्टन्स दवरपाक आमी ल्हानशी स्टेट, ल्हानशी आमची आयडेंटिटी ही राखून दवरतलेच जाल्यार खंय तरी गोंय उरतलें, आनी हें दवरलेच जाल्यार खंय तरी गोंयकार उरतले। आनी तें करपाक लागून सगळ्यांनी क्रांती दिसा प्लेज घेवया आनी वांगडा येवया। देव बरें करूं। सगळ्या गोंयकारांक
गोंय क्रांती दिसाची परबी आनी आमी जशें मनोजान सांगलें की गोंयचे जी उदरगत आसा ती दुसऱ्या पावंड्याचेर वचपाक जाय आसली, पूण आयज गोंय खंय ना खंय दुसऱ्यांच्या म्हणल्यार भायल्यांच्या हातीन वयता. कितलेशे येवन कायदे जे आसा ते गोंयकारां खातीर हाडचे सांडून भायल्यां खातीर चडशे कायदे जाता आनी बेनिफीट जो आसा तो तांकां वयता. आमच्या स्वतंत्र सैनिकान झूज दिलें, लढले, पोर्तुगेजाची राजवट जी आसा ती फाटी मारपाक लागून आनी आमकां स्वतंत्र मेळोवपाक लागून. आनी त्या स्वतंत्राच्या लढ्यान कितलेशे हुतात्मा जाले, कितलेशे जे जे सॅक्रिफायस तेंच्यांनी केल्ले आनी ताका लागून आयज आमी हांगा आसा. जावं तो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, जावं तो डॉक्टर जुलियो मिनेझीस आनी तशे कितलेशे स्वतंत्र सैनीक जे गोंयान म्हणल्यार कांय अपेक्षा धरिनासतना फक्त एकूच तेंची हें आसलें की गोंय सुटका मेळची, गोंय पुर्तुगीज राजवटीच्यान सुटका जावची आनी ते स्वतंत्र सैनीक आपूण जावन आपणाचे सॅक्रिफायस करून ते फुडें सरले. म्हाका एक आयज उल्लेख करपाक जाय तो म्हणजे आमच्याच सांगेंद्रे मतदारसंघाचो एक स्वतंत्र सैनीक दत्ता पेडणेकर, जाचो आयज 11वो दीस आसा, तो पिड्ड्यार जालो. आनी अशे खुबशे तेंच्यांनी सॅक्रिफायस केले. ते सांगता आसतना पासून आमकां सांगताले की दोंगरांचेर वचून रावचें पडटालें आमकां आनी खंय भायर सरले जाल्यार उखलून व्हरताले. ह्या टायमार त्या टायमार ती परिस्थिती आसली आनी तशीच परिस्थिती आयज जावपाची शक्यता दिसून येता. आनी हेका झूज दिवपाक लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी सदांच फुडें चल्ल्या. आमचो प्रत्येक जाण क्रांतिकारी कित्याक आमी म्हणटा, कित्याक आमी जो लढो दिला तो लढवाची सुरवात जी आसा ती एक सॅक्रिफायसान केल्ली आसा. कोणानूच कांय चिंतूंक ना की कितें जातलें आनी कितें ना तें, पण आमी चिंतलें की गोंयचें भलाय जावपाक जाय, गोंय फुडल्या पिळगेक आमचें उरपाक जाय, जे आमच्या जाणट्यांनी चिंतलेलें आनी तेकाच लागून ते जो मशाल घेवन फुडें सरलेले आनी तेंच्यांनी आमकां गोंय स्वतंत्र जावपाक दिलें. आनी ह्या दिसा क्रांतीच्या दिसा आमी परत एकदां गोंयकारां कडेन अपील करता की गोंयकारांनी फुडें सरपाक जाय. हांगा पॉलिटिक्स खुबशे जाता, पूण गोंयकारांनी चिंतपाक जाय की फुडली पिळगेक आमी कितें दवरितले, फुडले पिळगेक आमचें गोंय अशें उरतलें काय ना, फुडें आमकां कितें मेळटलें हें गोंयकारांनी चिंतपाक जाय. हांव सगळ्या गोंयकारांक मागता की तुमी आपआपल्याचे गांवचे चिंता, जशें आमच्या जाणट्यांनी चिंतलेले गांवचे चिंता, लोकांचे चिंता आनी गोंय फुडें व्हरपाचें चिंता. सो परत एकदां सगळ्या गोंयकारांक ह्या क्रांती दिसाची परबी. गोंय आमकां बरें दवरपाक जाय, गोंयकारांक आमकां बरी आयडेंटिटी जी आसा गोंयकारांची ती राखपाक जाय आनी हेकाच लागून आमी फुडें सरलेले आसा. तुमचो तेंको आमच्या पक्षाक आनी गोंय राखपाक लागून सदांच आसचो. देव बरें. तुमच्या माध्यमाच्यान गोंय क्रांती दिसाची परबी आयज जे आमी गोंय पळयता तेंच गोंय म्हाका दिसता जे पोर्तुगीज राजवटीन पयल्लें आनी सेम तरेचें सिच्युएशन हांगा चालू आसा. कालूच तुमच्या माध्यमाच्यान एक हांवें व्हिडियो पळयल्लो की तितून दाखयल्लो एकटो जाणटो सारको जाणटो अबाव 70 आसतलो, तो शेतान उबो आसा आनी शेतान उबो रावन तो सांगता की ही भूंय म्हणल्यार आमची माय म्हणून, ही आमची आवय म्हणून, ती आवयक विकपाक जाता काय म्हणून. हे तेजें उतर आशिल्लें ते इतके काळजाक लागपा जाय, प्रत्येक गोंयकाराच्या काळजाक लागपा जाय. आमी प्रत्येक दीस मनयता, 15 ऑगस्ट मनयता, 19 डिसेंबर मनयता, क्रांती दिन मनयता, पूण तितकेच पुरती उरता. हांगा पॉलिटिशियन कशें वागता, कितें वागता तें सगळ्यांक खबर आसा. आमी खंय ना खंय तरी आयज सगळ्यांनी फुडें सरपा जाय. एकटे दोग जाणा कडेन हें जावचें ना. हें आमी फुडें सरून जर गोंय राखतले, फुडले पिळगेक न्ही, आतांचें जें जनरेशन आसा, आमच्या वांगडचें जनरेशन म्हणटा हांव, तेजे वयलें न्ही, आमच्या बरोबरचें जें जनरेशन आसा तेवूय त्रासान आसा. तेंच्यांनी चिंतपा जाय, प्रत्येकान चिंतपा जाय. हांगा गोंय जर आमच्या हातीन उरना, आयज जर तशें म्हणलें जे इलिगलिटी हांगा गोंयान जी चालू आसा, भायले येवन हांगा जाय तांकां कायदो जाता, तांकां जाय तशे कायदे जाता, हें खंय तरी बंद जावपा जाय. जर गोंय आमचे कडेन उरतलें आनी गोंयकार आमचे कडेन उरतले, आमी गोंयकार म्हणून जर अशें वावरता, जावं गोंयकार म्हणून जर आमी एक हें सांगता की आमी भायर खंय वयता तेन्ना आपूण गोंयकार म्हणून प्रावडली सांगता, तेंच जर उरतलें जाल्यार खंय ना खंय तरी आमी स्वता लागून उबें रावचें पडटलें आनी हो क्रांती दिसाचो जी म्हत्व आसा तेन्नाच हें खरें ठरतलें. आमी सगळे जे रेव्होल्युशनरी गोवन्स आसा ते भुरगे आयज सगळे गांवांत वाड्या वावरता, तांकांय हांव मागता की प्रत्येकान हें तुमी आतां समजोवचें पडटलें तांकां लोकांक सगळ्यांक, आनी हें गोंय आसा तें आमचे कडेन आमकां दवरचें पडटलें. तुवें म्हटलें की भायल्या लोकांक सारवार करपा खातीर कायदो हाडटा, स्पेसिफीक खंयचो कायदा बद्दल म्हणटा तुमी? भायल्या लोकांक सेफ करपा खातीर कायदो हाडटा म्हटलें पळय, खंयचो स्पेसिफीक कायदो? आतां कालूच आमी आयकलें की सरकार कॉमदाद लँडाचेर जे इल्लीगल घरां आसा ती लिगल करपाचे, रेग्युलरायज करपाचो कायदो फुडल्या एसेंब्लीन हाडपाचो आसा.
आयज जर आमी पळयत जाल्यार कमदात जाग्याचेर सगळे मॅक्झिमम झोपडपट्टे आनी बस्ते हे कमदात जाग्याचेर भायल्या लोकांनी स्थापन केल्ल्या. गोंयकार आमच्या कमदात लँडाचेर 10 ते 15% मॅक्झिमम 20% आसतले, पूण 80% भायले लोक येवन तेंच्यांनी भायल्या स्टेटींतल्यान येवन हांगा येवन कब्जा केला, एन्क्रोच केला आनी आयज सरकार तांकां रिवॉर्ड दिवपाक सोदता. म्हणजे आमी आमच्या गांवांत रावन आमी कमदात जाग्याचेर एन्क्रोचमेंट करूंक ना भिवन की कोण तरी आमचेर एक्शन घेतलो आनी हे इल्लिगल गजाल आहा म्हणून आमी त्या जाग्याक टच करूंक ना. पूण कोण तरी 1000 किलोमिटर पयच्यान येता आनी हांगा जागो एन्क्रोच करता आनी सरकार तांकां फक्त वोटींग कार्डां आसा, तेंच्या कडेन वोटींग रायट आसा आनी तेंचे कम्युनिटीचे वोटींग आसा सरकाराक म्हणून ते तांकां जर प्रोटेक्ट करपाक सोदता जाल्यार हे क्रांती दिसा ह्या क्रांती दिना आमचो जो क्रांती दीस आसा ह्या दिसा ह्या माटेरांचो इन्सल्ट आसतलो. कित्याक तेंच्यांनी गोंय दुसऱ्याक कब्जा करून दिवपाक लागून एकट्या कडल्यान मुक्त करून दुसऱ्यांक कब्जा करपाक लागून हे स्वतंत्र करूंक नासले, मुक्त करूंक नासले. अशे कितलेशेच कायदे आज लँड सेलिंगेचे जर लँड कन्वर्जनाचे जर पळय तूं 39 आसा, 17(2) आसा, गोंयचो रिजनल प्लॅन आसा, भितर कितलेशेच गजाली असले जे ऑब्जेक्शन गव्हर्मेंट गोंयकारांनी केल्ले ते तेंच्यान धरूंक ना, तो चालीक लायलो. अशे कितलेशेच कायदे आसा जे कायदे आज भायल्या लोकांक लागून जातात जे एक्चुअली जावपाक जायना आनी तेकाच लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्स पॉलिटिकल सिस्टमान येयले आनी तेकाच लागून आमचो आमदार एसेंब्लीन उलयता आनी तेकाच लागून आमी एवरी इलेक्शन कंटेस्ट करून एसेंब्लीन पावपाचो प्रयत्न करता.